Welcome to GOA365 English News Bulletin. I am Brian Sequera and these are the headlines. 19 candidates in fray for the ZP by-polls to Davorli, Korthali and Rejmagus constituencies. Today was the last day for the elections scheduled for 16th October. Results on 18th. 20 water meters stolen in Murmugaon. Police complaints filed, creating a sense of confusion in the minds of people. Shikha Pandey to lead Goa's senior women's team for the Senior Women's T20 tournament. The tournament to begin at Guwahati, Assam from 11th to 22nd October. Now for the news in detail. A total of 19 candidates are in the fray for ZP by-polls scheduled on 16th October. Results are on 18th October. Thursday was the last day to file nominations, which saw most nominations being filed. The BJP, Congress, AAP and Independents have fielded their candidates in poll-bound Davorli, Korthali and Rejmagus constituencies. In Kortalim, Merciana Vas, wife of Kortalim MLA Antonio Vas, filed a nomination in presence of her supporters. Aam Aadmi Party candidate John Disa also filed his nomination, backed by former MLA Alina Saldana. Surprisingly, the ruling BJP has decided to stay out of the Kortalim election ring. ZP फॉर्म ZP इलेक्शनात मी आपले न्हू पयले तेचो मॅनिफेस्टो केल्लो आहा सो तेजे आनी इनकम्प्लीट उरलो हांवें 2 वर्सांची इनकम्प्लीट उरलो हांवें ती वर्क्स हांव कंप्लीट करतलें आनी लोकांचें कितें आहा न्हू तेंय बी हांव ट्राय करतलें हें करपाक 2012 आनी ताणें एक डेप्युटी सरपंच म्हणून आमचे कोर्ताली विलेज पंचायतान ताणें काम केल्लें आसा आनी तेच भाशेन तेजेन पयलीं हांवें 20 वर्सां पंचायतान काम केलें डेप्युटी सरपंच जालो 2 फावटी सरपंच जालो तशें लोकांनी म्हाका ZP 2 फावटी इलेक्ट करून हाडलो आनीक ताचे इतलेंच तरी आसतना म्हणजे हांवें ग्रासरूटाचेर हांवें काम केलें आसा आनी ताकाय थोडे एक्सपिरियन्स आसा ताकाय खबर आसा कितें काम करपाक कित्याक लोकांच्या बारा ताणें थोडें काम केल्लें आसा जेन्ना सराची कामां पेंडींग उरिल्ली आसा हांवें तो ZP आशिल्लो तेन्ना द नेक्स्ट पर्सन हू कॅन व्हेरी वेल हँडल द वर्क घरांतलोच मनीस बिकॉज तेजें काम उरिल्लें आसा इनकम्प्लीट ते कितले पर्यंत उरिल्लें आसा ते घरांतल्या मनशाक चड बरें खबर आसता एंड आय एम व्हेरी मच शुअर मॅडम आमकां ते करून दाखयतली कंप्लीट नो डाउट्स इन दॅट Sir was never having the intention आपणागे बायलेक बसोवपाचें but we what the कोणाकूय बसोवपाक जातालें सरान but then सरूय बीन तेजे दुयेंसाक लागून तो एक ऑलमोस्ट 2 सुमना तो बरो ना जालो we didn't do any work हे भाशेन हे सिच्युएशनाचेर we couldn't get a candidate wherein you know directly हाडून बसयलो आनी आम आदमी पार्टी एक बरी पार्टी म्हणून सजमोन हांव हे पार्टीन जॉयन जावन आयज हांव तांच्यांनी म्हाका एक कॅन्डिडेट कसो नेमला हांव कॅन्डिडेट रावला कित्याक हांव फाटली म्हजी वर्सां लोकां बरोबर रावन म्हजे लागीं जाता ते भाशेन कामां करीत आयला आनी आयज ही म्हाका संदी ही आम आदमी पार्टीन दिल्या हांव म्हाजो फूल सपोर्ट जॉनाक दिता कित्याक हांव जॉनाक वळखता जॉन कसलो मनीस तो हांव जाण तेणेन सांगलां तें सारकें तो जावन आसा एक मनीस जो सद्दां लोकां खातीर वावुरलेलो आसा आनी ह्याच खातीर मतांनी ताच्या बरोबर आसलो तो मतांनी बरोबर आशिल्लो. In Davorlim, there was a last-minute rush to file nominations. BJP candidate Paresh Naik filed his nomination in presence of local MLA Ullas Toyekar, followed by Congress candidate Leoncio Raikar and AAP candidate Siddesh Bhagat. Congress will undoubtedly win the Davorlim seat, but we will have to wait and watch for the other two, South Goa MP Francisco Sardina said. भारतीय जनता पार्टीन म्हाजेर एक विश्वास दवरलो की दवरली बाय इलेक्शन आशिल्लें जिल्हा परिशदेचें त्या खातीर हांव आख्ख्या नावेली मतदारसंघांतल्यान आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांतल्यान हांव भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आनी आमचे नरेन भाई जनरल सेक्रेटरी तशेंच दामू नायक तशेंच आमचे सर्वानंद भाई तशें पार्टीचे सगळे कोर कमिटी आसा तांचे हांव नावेली मतदारांत देव बरें करून पयलीं म्हणटा तांच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो तसोच आमचो आमदार उल्हास तुयेकर ताकाय हांव देव बरें करून म्हणटा ताणेंय बी आमचेर विश्वास दवरलो म्हाजेर आनी जी बाय इलेक्शनाक जी आमकां जिल्हा परिशद टिकेट मेळ्ळ्या ती आमकां
जिखून हाडपा लागून आमचे कार्यकर्ते किंवा आमदार पार्टीचे सगळो सपोर्ट आमकां आसतलो. जिल्हा पंचायतीचे खुबशीं कामां ह्या तिनूय पंचायतीन जावं रुमडामळ, दवर्ली, दिकारपाल आनी आकेबाज ह्या 3 पंचायतीन खुबशीं कामां जाल्या. जावं आमचं सरकार BJPचो आसा, जावं आमचे केंद्रान BJPचो सरकार आसा आनी हे सगळे पळयल्यार की खुबसो डेव्हलपमेंट हो BJP तर्फे ह्या मतदारसंघात दवर्लीच्या जिल्हा पंचायतीन जाल्ले कडेन आसा. आनी त्या आमकां पूर्ण खात्री आसा की आमच्या हे फावटी आमचो परेश पांडुरंग नायक हो आमच्या BJP तर्फे उबो रावला आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आमचो जरी शॉर्ट टायम असलो तरी आमी जिखून हाडटले, हितून आमकां मात्तूय दुबाव ना. Miguel main goal ha to defeat the BJP because 2 term जाले BJP candidate आहलो थिंगा बाय इलेक्शन हांव मुखार चला सगळे युनायट करून इलेक्शन आमी जिखपा म्हूण मुखार चला. सगळ्यांनी भायर सरचे जायते आनी पार्टी आनी दुसरे पार्टी आसा ते BJPन घातल्या. मातशें नदर मारात, स्प्लीट करूं नाका, डिविजन करूं नाका. आरजी येयले आप येतले सगळे BJPचे बी टीम सांबाळात. आमचे लोक सगळे भायर 16 तारखेर भायर सरून भोव मोतांनी बाब आमच्या लिओन रायकाराक निवडून हाडचो आनी ZP निवडून हाडचो. देव बरें. ट्राय आमचे काँग्रेसाक जिखोवपाक, कित्याक हांव पयलें उलयना कितले मेळटल्यात ते, कित्याक कांय विजीट करूंक ना. पूण एक आमगे दावोलीचो पळय सीट आहा तो शिवर येतलो, तो हांव ट्राय करतलो हाडपाक आनी जरूर तो येतलो. दिगरपाली आनी रुमडामोलचो लोक तांकां बरें खबर आसा की सिद्धेश भगत हेणी कसलो वावर केल्लो आसा ना नामल्या ड्युरींग कोरोना टायम वेगळे वेगळे हेतून. आनी आयज सगळे म्हणटा यूथ जाय, यंग जाय, एज्युकेटेड जाय, एनर्जेटीक जाय. आयज तो प्रॉडक्ट तेंच्या खातीर आसा आनी चड करून कॅन्डिडेट न्ही, नेता न्ही, बेटा हो स्लोगन चडसो चलतलो हांगा आनी काम करपा खातीर बसला. हिरू महाले and Sandeep Toyakar for GOA365 from Vasco and Margao. What can only be termed as strange, almost 20 families in Mormugao have reported to police with complaints that their water meters were stolen. It is suspected that the robbers may have been after brass or copper wires used inside the meters. However, there is no official confirmation on this yet. Many of the families who reported the thefts, however, said that the robbers left the motor attached to the meter intact. This sparked speculation that the robbers were after the metal inside the meters. Councillors of the MMC have requested the PWD to come in and refit the homes with meters. आयज निवाड्याचेर खूब कडेन उदकाचे मिटर चोरयेक गेल्ले आसा. तशेंच म्हाज्या शेजाऱ्याकूच एक मोटर ते चोरांनी काडपाक ट्राय केल्लो पण तेंचे कडेन जावना तो मोटर तेंचे कडेन निकळपाक जावना तो. सो तेज्या लागून तो मोटर उरलो आनी वाड्यार खूब कडेन मिटर उदकाचे मिटर चोरयेक गेल्ले आसा. ऑलरेडी पुलिसांक आमी कळयल्ले आसा, PWDक कळयल्ले आसा. अजून पर्यंत PWDचे मनीस येवंक ना. ते येवन ते लायन परत सारकी करपाक तांकां आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा आनी बेगींतल्या बेगीन तांकां मिटरूय दिवपाक रिक्वेस्ट केल्ली आसा, नाजाल्यार तांकां सप्लाय उदकाची मेळची ना. तशेंच रिक्वेस्ट करता आमचे पुलिसांक तेंच्यांनी म्हाका दिसता हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी CCTV कॅमेराज खंय खंय आसा ते जाग्याचेर तुमकां कितें विज्युअल्स मेळटा जाल्यार ते पळोवन करून तेंच्यांनी हे चोर कोण तांकां धरून ही जी निवाड्या केन्ना पयलीं अशें केन्नाच घडोवना मिटर बीन चोरयेक गेले. सो फर्स्ट टायम अशें कितें आदळून येयल्लें आसा. सो रिक्वेस्ट करता पुलिसांक की तेंच्यांनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची. पयले उदकाची समस्या सॉल्व जाता जाता हेंचे शटडावन आसता. शटडावन जाल्या उपरांत उदक येता मागीर रिस्टोर जाता म्हणजे 4 दीस वयता. परतून ह्यो आतां विशय जालो चोरयेचो. चोरयेचो विशय म्हणजे कसली चोरी, मिटर चोरी. ह्यो खंयच्या दर्जेचो चोर तो म्हाका खबर ना. चोराचो सत्कार करपा पडटलो. अशें जर हे जर अशें जे कृत्य करूंक लागले हे सकयले नीच दर्जेचे कृत्य. लोकांचे नळाचे मिटर व्हरप, लोकांक ते खंय तरी सकाळी म्हाका कॉल येयलो सांगपालो की आपलो मिटरूच ना म्हूण. ही अशी दुसरी म्हाजी हांव उठलो कितें जालें आत्ताच्या आतां तूं PWD वच म्हटल्यार थंय जेईक मेळ. म्हाका इल्लें कितें हेचो कोणी तरी फकाणां बी करपाक मिटर काडला काय चोरी जाला आसतली वच आनी मेळ. तो मनीस गेलो आंतोनियो मेंडीस म्हणून म्हाजो वाड्यांतलो म्हाजो शेजारी म्हाजो मित्र गेलो आनी डिपार्टमेंटाक इंजिनियराक मेळ्ळो. इंजिनियरान कंप्लेंट केली तेणी जाल्यार कागाळ करून सांगली जाल्यार इंजिनियरान ताका आन्सर दिलो की अशें 12-15 जाण येवन गेले म्हणून. तेच्या फाटाफाट म्हाका 4-5 कॉल येयले आपलोय मिटर ना आपलोय मिटर. अरे चल्लां कितें मिटराचेर पावले. म्हाका दिसता भितून ते मिटरा भितून ब्रास म्हाका दिसता कॉपर ब्रास अशें कितें आसतलें म्हणून आयज चोर खंय तरी चोरूंक ही जी टॅक्नीक तेंच्यांनी यूज केल्लेली आसा.
तेन्ना आयज आमचो उदकाचो मिटर चोरयेक गेला आनी तेन्ना आमी वास्को पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन दिल्या लेटर केला आनी आमी ऑलरेडी एकाय लेटर केला PWDक तेन्ना अजून पर्यंत कांय एक्शन घेवंक ना. तेन्ना अशें आमचे आतां न्यू वाडे फर्स्ट टायम अशी आमची चोरी जाल्या तेन्ना मातशें एक्शन घेवची पुलिसांनी. ती आमची मोटर हांव सकाळीं उदक भरपा येयलें जाल्यार आमचो मोटर सकयल पडलेलो आसलेलो. कोण तरी राती चोर येयल्ले ते चोरपाक तेंचे कडेन तो जागना हें करपाक काडपाक म्हणून तेन्ना ते काडलो न्हू तो हांव सकाळीं पळयलो तेन्ना पुलिसांनी हेंचेर एक्शन घेवपाची आनी हांवें आयकलां की आयज सकाळीं फुडें हांगासर 5-6 कोणाचे मिटर चोरयेक गेल्या म्हणून. तेन्ना अशें आमच्या वाड्यार केन्नाच जागनासलेलें. तेन्ना पुलिसांनी आतां हेचेर एक्शन घेवपाक जाय बेग्यातल्या बेगान आनी हें करपाची म्हणून एक्शन घेवपाची. Hiro Mahale for GOA365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. This looks to be an endemic problem of underweight cylinders. Now, after a video went viral, the administration swung into action, raiding a gas agency at Salsette. It was no surprise that they found some underweight cylinders and some cylinders filled in excess, raising questions about whether authorities were aware of what is going on. Here's more. A video had gone viral on social media where underweight cylinders were shown being stored for a sale at Godown in Salsette. Accordingly, a team of legal metrology department comprising 6 inspectors visited Salsette gas agency and started inquiry, and it was found allegations made in video were true. The team has seized several cylinders and the department will write to companies seeking an explanation. Ironically, there have been complaints from some quarters even in North Goa. A viral video which has become viral on the Facebook and on the newsprint media, and based on the direction of Assistant Controller Sri Arun Panchwadkar, Package Commodities, we visited to the warehouse godown of Salsette Gas Agency, and we inspected around 200 cylinders, commercial as well as domestic. After checking out the weight, we found 13 domestic cylinder and 5 commercial cylinder which were short and which were excess also. Out of 13 domestic cylinder, 10 were short and 3 were excess. Among 3, one was giving 3 kilo extra. And in commercial, we have found 5 cylinder, out of which 1 is excess, that is 3 kilo, and 4 are short. We have taken 18 gas cylinder in our custody, and we will be seeking reply from the company, and whatever this is the action will be taken as per the Legal Metrology Act and rules in force. Raid will continue throughout. Basically, it is just started. Our routine inspection is going on. Now we will take a thorough inspection throughout Goa. Every morning, this is my vehicle. We weigh about random checks of 10%. At delivery point with the customer also we weigh the cylinder. If it is less, then we take back the cylinder and we send it to the company. The company does their verifications and checkups, and either they give a new cylinder for the customer back or they give the money component back to me. So we have been following the system for 20 years. Suddenly, day before yesterday, there were 3 underweight cylinders which are considered to be defective because they are underweight. So we have to take them back. However, my vehicle was stopped. My boy's keys of the vehicle were taken away from him. And I had to go there with the police to get my keys back. I explained to all of them, okay, this is an underweight problem. We will take it back. And immediately from the godown, the vehicle came and returned the cylinders to the customer. We weighed it again. We told the customer, sorry, that was defective. Good, you told us. And we changed it. That was all. So it could be sometimes the metal also of the cylinder could be less, you know. See, these cylinders are very, very old. Maybe there's some problem there, but I don't think the gas is less. Ramesh Naik Raut for GOA365 from Margao. The Jetty policy intends to ensure safety of tourists in water sports activities and get rid of toots who ultimately lead water sports operators to lose revenue. Goa should get their policies right if we need to become a responsible tourism destination, Tourism Minister Rohan Kaunte said.
The tourism stakeholders and opposition are up in arms against the draft jetty policy. Rohan, in a clarification, said the High Court had given the order that water sports operators should follow guidelines, and acting on the order, this policy was formed. As these guidelines are not in place, illegal guides are making business at the cost of water sports operators, he said. He warned that neighbouring states like Maharashtra and Karnataka are in close competition with Goa in terms of water sports. वॉटर स्पोर्ट्स ते इंजर्ड झाले, तुम्ही वाचला ते इंजुरी जाली ती वॉटर स्पोर्ट्स एक्सिडेंट जालो तो उदकान. हे सगळ्यो गजाल्यो पयल्यो न्ही जाल्यार आज कितें जालां, वी हॅव टू रियलायज वन थिंग. एज वी टेक गोवा टू बी अ रिस्पॉन्सिबल टुरिझम डेस्टिनेशन, वी नीड टू एन्श्युअर दॅट वी नीड आवर पॉलिसीज रायट. हायकोर्टान डायरेक्शन दिल्लें की तुम्ही युअर वॉटर स्पोर्ट्स पीपल शूड अबायड बाय सर्टन गायडलायन्स, क्युईंग सिस्टम जावं बाकीच्यो जावं, त्यो रेग्युलेटेड ना. जरी हायकोर्टान दिले ते जाग्यार ना, आनी त्या खातीर इलिगल गायड्स, आय एम मेकिंग अ व्हेरी क्लियर चार्ज, इलिगल गायड्स, इलिगल टाउट्स आर मेकिंग बिझनेस एट द कॉस्ट ऑफ आवर ऑपरेटर्स. तांकां अजून जे इफेक्ट जाता स्वता कळून आसतलो, कित्याक कोण तरी तांकां दिशाभूल करपाक लागला. हांगा आमकां आमचे वॉटर स्पोर्ट्स जे चल जेट स्की आसूं, तुजे बनाना रायड्स आसूं, पॅरासेलिंग आसूं, जे करता तांणी जोडचें, टाउट्सान न्हय. वी आर टुडे हॅव्हिंग चॅलेंजीस फ्रॉम आवर नेबरिंग सिंधुदुर्ग बेल्ट, अँड वी आर हॅव्हिंग आवर चॅलेंजीस फ्रॉम कर्नाटका बॉर्डर इन टर्म्स ऑफ टुरिझम. आनी आमी समज इफ यू डोंट पुट आवर एक्ट रायट आनी आमी हांगा झगडी करीत रावले, ऑलरेडी टुरिझम तेवटेन समज शिफ्ट जावंक लागला आनी लागले, थोड्या दिसान येत आमचे पीपल विल स्टार्ट कंप्लेनिंग की हांगा वॉटर स्पोर्ट्साक आमकां गिरायक ना म्हणून. William Rodrigues for GOA365 from Panaji. Relatives of pregnant patients admitted to the South Goa District Hospital late Wednesday were refused entry into the ward. Complaints have arisen. Normally, a single relative is allowed with the patient. However, in this case, relatives of patients have testified otherwise. In one incident, a pregnant lady slipped and fell while using the washroom. Shockingly, no nurses or doctors were there to aid her. It was another pregnant patient who was the Good Samaritan. Here's more from our reporter. आज आम्ही साऊथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या भायर आसा. थंय एक बायल मनीस आशिल्ली जी प्रेग्नंट बायल मनशाक घेवन येयली बरोबर, आनी तिका तेणी भितून हॉस्पिटलान एडमीट केली. भितून व्हरतकूच ते बायलेक खूब त्रास जाताले की तिका टॉयलेटीक वचपाक आशिल्ले, पूण थंयसर कोण एटेंडंट नाशिल्ले आनी थंय कोण सिस्टर ते बायलेक हेल्प करनाशिल्ले. तेन्ना ते बायले वांगडा जे कोण आनीक पेशंटा बरोबर येयले हेल्पर, ताका सुद्दां तेंच्यांनी भितून सोडूंक ना. आनी ती बायल मागीर तिका मातशें टॉयलेटाक वचपाक आशिल्लें तेन्ना ती तशीच उठून गेली आनी ती टॉयलेटा कडेन पडली. तेन्ना तेंचे जे रिलेटीव आसा ते पेशंटाचे तेंच्यांनी मागल्या की एक तरी जो पेशंटा वांगडा एकल्याक तरी थंय रावपाक एलावड करचें म्हणून. तशेंच तेंची कागाळ आसा की हांगा कांयच जाग्यार ना, कोण कोणाक कांय विचारना आनी कांयच पळयना. तेन्ना ताणें हेल्थ मिनिस्टरा कडेन आनी सीएमा कडेन मागला की साऊथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर मातशें नजर घालचें म्हणून. आतां पळय ताका वॉशरुमान वचपाक जाय काय, आतां ताका आतां कोणा धाडला हांवें थिंगा तेजे वांगडा वच म्हणून. आतां ताका भितर धाडना खंय. आतां ताका वॉशरुमा परत गेले जाल्यार पडले जाल्यार कोण पळयतलो आतां ताका. आतां पळय फोनार आहा ते लायव्ह. आतां ताका धाडना खंय, भितर धाडना खंय ताका. आतां स्पीकर ऑन कर. हेलो हेलो भेज रे तुझे अंदर वहाँ नहीं भेज रहे हूँ अंदर. बोल रहे अभी तो कर तो पेशेंट को मेरे को कई देर को मैंने कपड़ी से वॉशरूम में जाने नहीं आ रहा. बोले ना ना अगर मैं बुक को पढ़ लिया से फिर भी नहीं भेज रही ना. हेलो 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 हाँ बोल. नहीं भेज रही कहते के अंदर. अब उसी नाश को अंदर भेज रहे ना. नहीं भेज रही कहते. अभी तू वैसे बोल. सिस्टर ने वहाँ कौन ने, सिस्टर ने वहाँ कौन. अभी मेरे को गई कहते तो नहीं भेजते. अभी बोल रही कहते उन्हें. ऐसा नहीं, अभी सिस्टर ने वहाँ कौन. सिस्टर को बोलने अभी मुझे वॉशरूम आया तो नहीं तो सिस्टर को खुद बोल अपने को वॉशरूम लेको जाको वापस लेको आ बोल. बहुत दूर है सिस्टर. तो असे करतात तेंगेले असे नाटक चालू आहे. आता ते धाडना काय ना भितर. आता ते वॉशरुमान येयला ताका. ते बेडीच टॉयलेट करप ताणें ना. ते भितर एटलिस्ट ताका वॉशरुमा तरी व्हरपाक तरी एलाव करा कोणा तरी. काय ना मालबाट वार्ड आमगेलो. आमी माझी कजन आसा ती प्रेग्नंट आसा. सो ताकाच घोड येवन पडले जाल्यार भायर कोणा भितूर घेयनात ते. तर आमी भायर बशिल्ली चारासून जेवपा. मागीर आमी गेल्ली. आतां गेल्ली 6 o'clock सुमार गेल्ली. परत आमकां फोन आयलो सिस्टरानूय करूं ना कोणें करूं ना. पेशंटान नेबरान केले आनी तेजे घोवाक केले. तेजे घोवान म्हाका फोन केले मातशी बेगीन चल म्हणून. बेगीन वयता जाल्यार हाडून बेडाचेर दवरला ताका. सिस्टरीन उठोवना काय ना. सिस्टर मागीर आयला. पेशंट प्रेग्नंट लेडी आहा. प्रेग्नंट लेडी दुसऱ्याक कशें उबारपाक शकता सांग म्हाका.
हांगा कांयच केअर करना कांयच ना आनी सांगल्यार म्हणटा व्हडले व्हडले तुमी आमचे कडेन उलयनाका हें करनाका तें करनाका म्हणून सिस्टर सांगता आमकां कोण रिस्पॉन्सिबल कितेंय जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण घेतलो म्हाका सांग पया आतां म्हणटा की कोवीड आसा म्हणटा कोवीड आहा जाल्यार हांव म्हणटा तूं दवरनाका बेड रेस्ट पेशंटा कडेन एकटो तरी आसपा जाय न्ही सांग म्हाका बेड रेस्ट आसा तांकां जेवण घेवपा भायर आपयता जेवण घेवपा येयात हो नंबर तो नंबर वॉशरुमाक कितेंय जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण घेता डॉक्टर घेता सिस्टर घेता कोण रिस्पॉन्सिबल घेता भुरग्यां लागून गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकर. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. With rumors of rising cases of child kidnapping doing the rounds on social media, parents and teachers alike have raised concerns over lacking security measures across schools in the state. CCTV cameras, police patrolling and compound walls for schools are some of the demands schools' parents and teachers have been making. Here's more on this. GOA365 spoke to parents and teachers about security concerns of students. They say that safety measures should not only exist within the schools but outside school premises until they reach home. While most schools have Balrat facilities, many students still walk home, calling for the need of CCTV surveillance. Besides this, tenants residing in rented premises and scrapyards need to be verified to further ensure child safety. Meanwhile, Hanumant Naik, PTA chairman of Almeida School, said that CCTV surveillance and security guards are present at the school. Both parents and school management have to take safety measures while outsiders are not allowed into the premises. Hanumant Naik, Almeida School, Ponda, हाज्या पालक शिक्षक संघाचो अध्यक्ष तसेच आम्ही प्रायमरी सेक्शन आणि पालक शिक्षक संघाचो अध्यक्ष आशिल्लो. आमच्या आल्मेदा हायस्कुलान आमी आज आतां अशें आसा की हे किडनॅपिंग जे रुमर्स किंवा आज जो बाकीचे जे स्टेटीनी जो बोवाळ चलता तेका लागून आज गोव्यानूय सगळे पेरंट्स किंवा टिचर इवन मॅनेजमेंट हे सगळे अलर्ट जाल्ले आसा आनी त्यो केसीस गोंयान घडच्यो न्ही म्हणून प्रत्येकान प्रिकॉशन घेतलेले आसा. आमचे आल्मेदा हायस्कूल आसा थंय CCTV कॅमेरा आसा ऑलरेडी. परत आतां पालक शिक्षक संघान एक 43 सुमार CCTV कॅमेराचे आतां प्रोविजन केल्ले आसा स्कुलाक आनी त्याच बरोबर थंय ऑलरेडी आमचे मेन गेट आसा थंय बीन टोटल CCTV कॅमेरा आसा. परत आमकां सेक्युरिटी आसा आनी पेरंट जेन्ना भुरग्याक सोडटा किंवा पावपाक येता ताणेच ताका व्हरपाक जाय अशें कंपल्सरी हें केल्लें आसा. आनी जर समजा कोणी दुसऱ्यान जर म्हणजे पेरंटानूच कोणाक दुसऱ्याक धाडलो जाल्यारूय सुद्दां हेडमिस्ट्रेस जी आसा तिका कळयता किंवा क्लास टिचराक कळयता की असो असो भुरगे आसा ताका आपूण पावना आपल्याक अडचण आसा तेन्ना आपूण आपल्या नात्यांतलो कोणा तरी धाडटा. While most private schools have taken steps to ensure safety of its students, government schools are often seen lacking security measures. Government school teachers and parents are demanding that the government provide CCTV cameras, compound walls and security for schools. While the schools have Balrat facilities, many students still have to resort to walking home or relying on parents. आता भीती आमची निर्माण झाली तसा भुरग्यांक व्हरता म्हणून आनी तेका लागून अशें दिसता की गव्हर्मेंटान आमकां अशें कॅमेरा जावं कितें CCTV कॅमेरा बसोवच्यो. तुम्ही कितें काळजी घेतल्या भुरग्या पेरंटा मदीं? आमी पेरंटा मदीं आमी अलर्ट जाल्ली आसा सगळीं कितें सांगूया भुरग्यांक हाडपाचें व्हरपाचें आमी काम करीत पूण थोडे पेरंट्स अशे आसा जेंकां काम आसता पॉसिबल ना दोन्ही पेरंट्स कामाक वता आनी गरीब परिस्थिती आसता भुरग्यांची तेका लागून तांकां ऑप्शनूच आसना की आपल्या भुरग्यांक कशीच धाडटा. तुम्ही किती करता माहिती आमी सध्या तरी अजून कांयच केल्लें ना. आमी फक्त इतकें करता आपल्या भुरग्यांक हाडटा आनी पाळटा कळ्ळें न्हू. सो हेंकां आतां जे पेरंट बसना काय ना तेंचे खातीर कितें करचें दिसता तुमकां सरकारान? पेरंट लागीं आसा तशें भुरग्यांच्या हांगा 1 किलोमिटर बी लागीं आसा कितें जाता सांगूया आतां गाडयो येवन रावता म्हणटा कितें रावता ते फुडें वयता न्हू ते स्कुलाच्या सायडीन रावता म्हणटा खंय रावता तें आमकां एक्झॅक्ट खबर ना. किडनॅपर आसता तो कितें करता तो आपली तकली चलयता आनी आपूण हें करता कोण म्हणटा बुरखा घालून येता म्हणटा कोण म्हणटा आनी कितें करता म्हणटा. सो आमची फक्त भीतीच निर्माण जाल्ली आसा. तो CCTV बीन कॅमेरा तुमकां जर दिसता आमची भीती सेव जाल्यार CCTV कॅमेरा. Krishna Naik for GOA365 from Ponda. Now for some sports news.
Shikha Pandey will lead Goa's senior women's team for senior women's T20 tournament at Guwahati, Assam from 11th to 22nd October 2022. This is the schedule for the Goa team, with the team's program starting with the first game for the state on October 11th versus Railways. Goa versus Railways on 11th October 2022. Goa versus Tamil Nadu on the 12th. Goa versus Jammu and Kashmir on the 14th. Goa versus Gujarat on the 16th. Arunachal Pradesh versus Goa on the 18th. Bihar versus Goa on the 20th. And Goa versus Madhya Pradesh on the 22nd. Bureau Report, GOA365. Now for the weather, stormy weekend ahead with thunderstorms and lightning forecast on 7th and 8th. IMD has issued a yellow alert warning for the period, but it may be extended to Sunday as well. Incessant light rain that began on Thursday hinted at the heavy rains we're expecting on Friday and Saturday. A cool and light breeze will accompany rain, so we could be looking at slightly chilly weather these next few days. Temperatures will take quite a drastic dip on Friday, with the maximum expected to be at least 5 degrees Celsius lower. According to the forecast, the maximum and minimum will hover around 28 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Boat owners are in the clear to head out to sea. Thunderstorms forecast for Friday and Saturday. Lightning to accompany rain on Friday. Maximum and minimum temperatures on Friday, 28 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. No warnings issued for boat owners. Bureau Report, GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Take care, stay safe, and keep watching GOA365.